एखाद्या देशात सातत्याने शासन उरप म्हणजेच लोकांचे मत जे आसा पळय ते कशें स्थापीत जाल्लें आसता आनी तातूंतल्यान कंटिन्युअस गव्हर्नन्स जे म्हणटा पळय न्ही ते मेळिल्लें आसा आनी नक्कीच हो एक खूब मोठो अचिव्हमेंट खंयच्याय देशाच्या कारकिर्दी किंवा शासनाक हो खूब मोठो अचिव्हमेंट आनी त्या नदरेन श्री नरेंद्र मोदीजी हांणी साबार भारत देशाचो म्हणजे खंयच कसल्याच प्रकारचे हे न करता भेदभाव न करता कन्याकुमारी पासून ते काश्मीर पर्यंत आणि आसाम धरून ते कच्छ पर्यंत सर्वांगीण विकास जाका आमी ऑलराऊंड प्रोग्रेस म्हणटात न्ही तो तांणी साधून घेतिल्लो आसा फाटल्या 12 वर्सां आनी त्यामुळे प्रत्येक भारतीयाची उमेद जी आसा पळय न्ही ती अजून वाडिल्ली आसा उदाहरण आमच्या गोंयांत सुद्दां गोंयकार म्हणटात की अजूनही आमचो प्रोग्रेस जावपाक जाय अजून आमचें डेव्हलपमेंट जावपाक जाय ही उंच भरारी जी आसा पळय न्ही डेव्हलपमेंटाची राष्ट्रीय पातळीचेर आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर ते ह्या भारत देशाक मेळपाक आनी यश मेळपाक डॉक्टर श्री नरेंद्र मोदीजी हांचे खूब मोठें यश आसा त्यांचे योगदान आसा